हॅलो गुड मॉर्निंग केश आहे सगळी बरं आहे ना चा बीन पिली अच्छा भायर चल्ला आज बेगीन उठला काल तेमगे भितर दवरली न्हू सो आज बेगीन सुटला तेंका भायर काडपा लागून वयता भायर काड तेंकां कळना ती बोकडां चड करून फुगडा पूण हावयल्ली मामीन ती बोकडांक कांय हावूं न्हय बोवाळ माताय सारकी थंय कितकन बोवाळ माताय ती येयली ता भूक लागला आसता तेंकां थंय चलय तेंचो येयल गो रोखय तेंके शीत दिला पेज करून दिला पेज घाताय तेंकां आतां सुणा मातशें वखदां ना जाल्यार तेमी खावपा दिनाय आखी तिनशे खाताय मागीर तेका लागून आतां तेंका पयलीं मातशें हायन दिया थंय फ्रेंड्स सरपाटेल कोला मामीन कोला थंय कितू काज कातरलो तें सरपाटेल जाल थंय कितू तें येदेशें जालें तुम तर चड लोक आसतल्यार मातशें चडू काज घेय थोडेशें घेयनाकाय तुमी चोयलो न्हू ओडू मगे कितू काज आहलो त्यो थंय इतलें जालां बरें लागता तें खावपाक कोण ट्राय करूया ओके थंय आतां कुंकडांक सोडपा लागून येयलो कळना तेंकांय सोडा सगळीं भितरूय आहाय न्हू चिडोन मान उडयतलीं सगळ्यांक थंय कितकन जावं जाय तेंचें आतां सकाळ फुडें एकल्या पेट घेवन धांवलो खंय बारके पिल्ले भायर सरलें पेट गेलो आनी गेलो ते तांत बीन कांय गायलें न्हय मागीर घाता तांतीं ती डग घाताय तांतीं सकलू घाताय मागीर चुपा पडटा येन तेंगे आनी एक तांतें थंय सकयल उडोवन दिलां इंदिरान आसतलें ट्रॅप जाल्यार ट्रॅपांक गेलो ना पतून एकाय थंय पॅरटा कित करता चोयता ही बरें हाय दोन पायऱ्या आहाय तिजो ते धाकले धाकले जापाचे पायरे हे चोय थंय एकलो खंयच्यान गेलो तो खबर ना दोग जाण आहाय ते हय हिंगांनी बसून आहाय थंय कोणच्या नियो थंय कितकोन भोंवता तो हाय नियो तूं कोणा पयलो वच तेशी चल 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 बेगीन हे सायडीन येवन मागीर ते बोकडेन सुद्दां चोणू दवर तेका ते सायडीन बांदना काल बांदून दवरलो न्हू आतां चोणू दवरला हात बांदपा जाय तेका च्या पिता आनी बांदता हय चल चल तेशी हय हे सायडीन यो कितकोन नाच मात्सो चोय तो चल थंय गेलो भोंवत रावता संडलो आसतल्या चोय तेका एकल्या बांदिला तेका रात बांदून दवरलें नाल्यार सारकें रातीक पयर 3 कोंबयो खायल्यो खंय तेणें 3 कोंबयो खायन उडयल्यो भायर आहलोल्यो दुसरे कडेन दुसऱ्यांक गेल्यो आमगे लोकांक गेल्यो मागीर पयशे भरपा पडले च्या पिवपा बसलो चोय आतां फोव केले फोव सोय घान केले गोड गायला साखर गायल्या कळना आनी कॉफी एक्सप्रेसो हाल दाखयता तुमकां कळना एक्सप्रेसो मशीन आहा मुखाडे आनी हें प्लेन दूद तर च्या पिता मागीर बायक घेवन मातशें मॅकानिका बरें वचपा जाय काल सामान हाडलें तेजें येता आसतना तें घान घेवपा जाय कळना चल बरें तर च्या पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां च्या बीन पिवन थंय भायर बायक घेवन वयता मॅकानिका बरें हें थंय सामान चोय हें तें गेलें सामान आनी पोती आहा तें गेलें चल मागीर समजा तेंका मेळटा गॅरेजी कडेन ओके बायक घेवन पावलो थंय तें सामान घालपा जाय तें ब्रेका किट तें आख्खें हिंगा सिलिंडर आहा न्हू हो सिलिंडर गेला तो घालपा जाय तो हाडा सिलिंडर हाडा न्यू आनी हेज किट हाडा कळना घाता आनी मागीर घेवन वयता थंय काम चालू केलां गाडयेचें मॅकानीक गोट्या मॅकानीक तो करता काम तें पयलीं पेट्रोल लीक जाता तें थंय तो कितें जाता तें कळना मागीर तें ब्रेका काम करता खंय असो पावलो घर येयलो बायक थिंगा आहा जाय ती गाडी येयलो हाय म्हण मागीर हांव येयलो सांजे दिता खंय सगळें निकळायन दवरलो आहा तेणें आतां पावलो थंय चाय गरम जाता मातशें फ्रेश बीन जाता रांदताय तें चोया आज कितें रांदताय गो आज वांगी कितें काडें सुकें अशें आनी हाडे सुंगटां कडी खंय आं जालें म्हणटा मागीर दाखयता जेवपा बसला जेवणाचें आज कितें कितें आहा तें ही भाजी ही रेलां भाजी हें वांगे आमट तीख आनी हें वांगण सुंगटां सुकें सुंगटां कडी
आनी सुक्या हाराचें जेवण बरें आहा सारकें. हें वांगी कोण जाल्यार बरी लागताय. जाय दीस देखून कोण 2 हापा जाताय चमच्यांनी बरी लागताय ती. चल मागीर बरें जेता. बोकळां मरे बरी पालण घायला आतां कळना ते हातायचें कितें करून दिताय. आतां तें भितर घाला सोडली तेमकां हापा लागून त्यो भितर व्हरून घाता नाजाल्यार मातशें आड पड जाल्यार हिंग पेटीन बेजार करतले तेका लागून समती व्हरून भितर उडयता. भितर बसून सुसेगाद खायन द्या मागीर भितर व्हरून घायला तेमकां हें आतां ती बी ती उडयन चोय भुसा भुसतो आख्खो कुकडां घालपा सकयल आख्खो उडयन दवरला तेमी ते काण तेमकां घालपा जाय ते सकयल तेमगे कुकडांक लागून गूड आख्खो हें जालो आहा न्हू ते आख्खो सगलो आगोन बिगोन हें जाला. सो तो क्लीन करपा जाय आनी हो न्यू आहा तो भुस तेमकां घालपा जाय एकठांय करून दवरलो तो मागीर चोयता केन्ना एक दीस कोण घात तेमकां पावसा पयलीं. आतां भायर चलां ही चोय हेमचें सगल्यांक कितें करून येयलाय तीं आतां हिंगा सगलीं देरां येवन हळशिकताय बोकळ्यो बोवाळ माताय हेंकांय भितर घालतले तेमकांय मातशें सट आतां मातशें भोंवन द्या म्हण चोय सारकें कितें करून येताय तीं चोय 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 ता बेजार करताय चोय तेमगे तें पडत तीं हाताय आतां ते डका बीन भितर बंद करून दवरलो आहा. चोय कितको बोवाळ माताय ती चोय आवाज येता असो तुमकां चोय हाय चोय कितें रे चोय चोय भायर सरपा जाय तेमकां बर गायला ती चोय आख्खी कितको उजरायन दवरली ती आख्खी सारकी एक एक पान काण खायला हय सट तेमकां मातशें आतां हेकाय सटा हेकाय बंद करून दवरलें न्हू. चल मागीर तेंक कॅनलाक घेवन वयता आतां आनी थिंग मेळटा तुमकां चमचा सरे सोडय तेंकां चोय गेलें सकयल गेलें मुखार देवूंक गेलें चोया धरूं मेळटा जाल्यार मागीर खबर ना चोवपाची दरी तेमकां घुसपायल्या सकयल वचून खाताय न्हू चोया मातशें संवय जावपा लागून सोडलें तेंकां. चोय हेमकां ताण भितर बीन घायली चोय चोय काडूंक जाल न्हू चोय हेमकांय बीन ही बीन गेलीं भितर सगलीं बसून आहाय चोय कोणच्या आज तांत मेळ्ळें खबर ना कोण सुण्यान हायलीं कोण हायलीं तीं खबर न्ही सगलीं आहाय थंय बसून. चल तर व्हिडिओ तर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब कराय आनी लायक बीन कराय चल परतून फाल्यां मेळटा. ओके बाय बाय.